हांव लखो वरक आनी ही जी आसा ती नागी ठोको वरक आनी तिचो चलो जानू. हे घर जर तुमी पळयलें जाल्यार हे घराक कमीत कमी 30-35 वर्सां जालीं. हें घर तशें आसा. जी ह्या वाड्यार पयलीं अशीच घर उरताली, कालांतरान तेंचे कडेन मदत जाली आनी तेंच्यांनी घर बांदलें. पूण हिंची परिस्थिती जी आसा ती खूपच बिकट आसा. इतली बिकट की चलो आसा तो बेकार आसता, शिकोवपा अजून तिच्यान फुडें जालें ना आनी ती जाणटेली आसा. सो 65 क्रॉस जाला तिका. तिजो घोव एक्सपायर जाला 2-3 वर्सां जालीं. तो कांय करनासलो, घरा कडेन उरतालो. सो ह्या वर्सा जर हें घर जर रिपेर करना जाल्यार तें ह्या वर्सा पडपाची गॅरंटी नासा पावसान. सो सम सोशल वर्कर गोंयचे आसात आनी गोंयचे भितरलेच किंवा भायले सुद्दां इनिशिएटीव घेवन करता म्हणून सांगला की फुडें हात करतात म्हणून सांगला, मदत करता म्हणून सांगला. सो आमी तांची वाट पळयतले आनी देव तांकां अशी बूद दिवूं दी आनी अशा प्रकारची कार्य तांच्या हातान घडूं दी अशें हांव मागता तांचे लागीं. म्हजें नांव जानू वरक. आईचें नांव सांग. आनी आईचें नागी वरक. कितलो तेंप जालो तुमकां तुमी घरा रावता? रावपा लागल्या आतां 50 वर्सां जालीं आसतलीं ह्या गांवांत. म्हणजे आतां हे घर बांदल्या बी खूब वर्सां जालीं आनी आतां सद्या मेन म्हळ्यार आतां एक कांय सपोर्ट ना. ह्या पावसान उरपा ना, ते मोडपा परिस्थिती ना. तुमी तुमच्या पंचायतीक कोणाक एप्रोच जालेले गेलेले मेवला कोणाक सांगला? पंचायती आमच्या MLA हाका मेळ्ळे आमी. तेणें पळयता म्हळ्यार हेल्प करता म्हळ्यार. आनी कोणाक मेवला? आनी कोण हेल्प करता तुमकां आतां? तुवें कांय कामाक वचना? तो खावपा जेवपाचें कशें जाता तुमचें? खावपाचें आतां विकत म्हळ्यार अशें खंय काम मेळ्ळें जाल्यार थोड्या कामां केन्ना खंय वयता आनी अशें कांय ना. आमच्या MLAक मेळिल्लो. कितें रिस्पॉन्स? आपणाक येवन ऑफिसान मेळून सांगलें. मागीर तूं गेलो? आयज आपयलें थंय म्हणल्यार आतां वचपाक जाय. आई कितें करता? आई कांय ना, घरा कडेन उदक हाड, ते लाकडां पडी हाड, कितें अशें काय रांदून दी, सारमार कपडो घाल, इतलेंच म्हाजें काम. व्हडले भायले काय चड काम काय म्हाजें जायना. पयलीं शेती कामाक बी खंय तरी कोणाले वता. आतां म्हाजें ह्या वर्सान जायना. आतां हें घर कितको तेंप जालो अशेंच? म्हणजे कांय हात लायनासतना? तेका बरी वर्सां जालीं, जवळ जवळ 20 वर्सां तरी जालीं आसतलीं. कांय करूं ना. कांय ना.